Shri Pashuram Gomantak Sena has stepped up its Gomantak water conservation initiative with strong support from local villages, especially women. The organization aims to develop Tirthabhaug and Mahe Pond into a major visual and tourist attraction while continuing its social work, including building homes for the underprivileged and constructing Vittal Rukmai Temple at Asnoda. सांगा. नमस्कार, हांव शैलेंद्र सुभाष वेलिंगकर, अध्यक्ष श्री परशुराम गोमंतक सेना. हालींच आमी गोमंतक जल संवर्धन उपक्रम अशा प्रकारचो उपक्रम सगळ्या गोंयभर आमच्यो ज्यो वॉटर बॉडीज ज्यो आसा म्हणजे धाकटे तळयो आसत, बाकीचे तलाव आसत, अशांच्या स्थानिकतेच्या आधाराचेर विथ द लोकल हेल्प, स्थानिक लोक जे आसात तांच्या आधाराचेर एक भूतऋण म्हणून प्रकार जो आसा भारतीय शास्त्रांनी म्हणजे निसर्गा कडेन आशिल्ली मनशांची कर्तव्यां ताज्या अंतर्गत अंडर ऑब्लिगेटरी सेन्स आमी आज सगळे ह्या गोमंतक जलसंवर्धन उपक्रमाचो शुभारंभ जो आसा तो तीर्थबाग मये ह्या तळयेंतल्यान आमी सुरू करतात. हांगा आमच्यो अनेक स्थानिक महिला हांगा उपस्थित आसात. परशुराम गोमंतक सेनेचे अनेक पदाधिकारी अशे सगळे आसात. स्थानिकांचे ज्येष्ठ शेतकरी आसात, बबनबाब आसा, दिलीपबाब आसा, दत्तराज आसा, अशें तुमकां सगळ्यांक दिसतालें. आनी एक जाणटो म्हणजे भारतीय शास्त्र प्रमाणीत जो दृश्टिकोण आमचो जो आशिल्लो आनी आमच्या जाणट्यांनी, गोंयच्या जाणट्यांनी तो प्रत्यक्ष जिवनाच्या व्यवहारान उतरयलो अशा प्रकारचो समग्र आणि होलिस्टीक आणि इंटिग्रल म्हणजे जडसृष्टी, प्राणीसृष्टी, वनस्पती सृष्टी आणि मनुष्य सृष्टी, दे आर ऑल इंटरकनेक्टेड, दे आर ऑल इंटरसिंथसायज्ड अशा प्रकारचो विचार आमकां दिसलो. आणि हो विचार जो आसा तो आज येन केन म्हणजे जी कारणां जी आसा ती सगळ्यांक आमकां खबर आसा. सरकाराचो एकंदरीत पळोवपाचो दृश्टिकोण प्रकृती कडेन हो सकारात्मक आसूंक जाय आशिल्लो, पण त्या आमकां दिसना. त्यामुळे आमचे गोंयचे लोक जे आसात त्या गांवगिऱ्या वाठारांतले गांव हे आमचे संस्कृतीची शक्ती केंद्रां आणि तांच्यांनी जे जीवन हे समग्र जीवन जे जगलां तांच्या आधाराचेर आमच्या सगळ्या गांवची तळयो ज्यो आसात आणि बाकीचे हे जे आसात प्रकृतीचे भाग जे आसात तांचें संवर्धन करपाचें एक स्तुत्य अशें हें जे आसा शुभारंभ तो हांगाच्यान आजच्यान जाला. ताका अत्यंत पूरक अशा प्रकारची भूमिका जी आसा ती सरकाराची आसूंक जाय. ह्या बाबतींत तांची आशिल्ली पाटबंधारे मंत्री, उदका स्त्रोत मंत्री सुभाषबाब शिरोडकर हांणी तें प्रायोरिटी दिली ताका आणि तांच्यांनी थ्रू टेंडर हें घडोवन हाडलें